Like, subscribe, and get notified. The post of the Kepe Municipal Council chairperson fell vacant after the resignation of the previous chairperson, Suchita Naik. It is learned that Suchita did not abide by the 2.5-year term agreed earlier between two BJP women councillors. So a no confidence threat was dished out to Suchita, who then resigned. The BJP supported council has 8 councillors. Suchita stayed in office for 3 years and 1 month. आणि तेणी सगळ्या सांगले जर आपण एकमतांनी आपण केपेचो विकास जो उरला जो खंय अडखण उरला तो आपण पुराय कंप्लीट करतले हे आश्वासन दिले कडेन आसा. आमची वांगडी कावन्सिलरांनी म्हाका अनअपोज निवडून दिल्ले बगर हांव सगळ्याचे आभारी आसा. आनी सगळे म्हजी वाड्यावयले सगळे हे भुरग्यांनी म्हाजे खातीर खूब त्रास घेतल्या आनी तांचे खातीर हांव कितें करपा खातीर हे पद म्हाका मेळ्ळें अशें दिसता देवा कडेन. आनी इतलें आनी सगळीं म्हाजी बाकीची सगळी प्रेस सगळ्यांचे हांव आभारी आसा. आनी म्हाजी स्टाफ सगळे बाकीची कावन्सिलर सगळ्यांक घेवन हांव एकवटान काम करतलें. पयलीं कितें जालें तें सगळें विसरून पूण आतां अनअपोज आनी हे ओपोजिशन बी अशें कांय ना. सगळ्याची कामां हांव करतलें आनी केपेचें डेव्हलपमेंट करपाक म्हाजी हांव पयलींच चेअरपर्सन जाल्ले कारणान म्हाका सगळ्यांच येवची ना. पूण म्हजी सिनियर आसा ते एक्स चेअरपर्सनांनी कामां केल्यात. सगळीं कामां करपाक तिकाय बीन 3 वर्सां सगळीं कामां शक्य जायना. बाकीची कामां हांव करतलें अशें हांव तुमकां सगळ्यांक आश्वासन दिता. Bureau Report, Herald TV. Watch on Herald TV.